घेऊन जुडावरली मागूया एकामेकापासून. अधिक करून जे आमचे भाव कष्टात दुकान वळवळ्यात असतात तांकां बरी सावधानी उडायची जे आपल्या काजाराच्या जन्माचो दीस संबंधात तांकां देवाचो आशिर्वाद. तशेंच मागया जांकां आमच्या नात्यांची गरज आसा जांणी आपल्या पासून मागूंक सांगला तांकां आमी देवाची आज्ञा करुया. तशेंच मागया धर्माक लागून जी भाव भयण कश्ट दूर भोगतात तांकां देवान आदार दिवं. खेरीत आमच्या सरकारान कसलोच भेदभाव करिनासतना धर्माक विरोधात कायदे हाडून तांणी वावरूंक नाका म्हणून आनी अधिक करून शांत आनी सवस्काय लोकांमध्ये हाडून तांकां पवित्र आत्म्याची बळ करपाक मागूया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव शांती तुमचे सोबे आसूं. म्हाका बाबून आयचे नांव बाबूल थॉमसाचे आमी पळोवंक संकल्पता. वागेन थॉमस ताची परब आमकां उलयता. भावार्थाक आमी विस्वासी रावूं आनी तो भावार्थ आमी आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक पाठोवंक. जेन्ना जेन्ना आमी भावार्थाक थीर रावून त्या पासत आनी आमच्या वैयक्तीक पातका पासत आमी उतर म्हणुया. हांव पातकी स्वर्ग देवाचे उदारे
सभा सगळ्या संसारात वचा आणि शुभवर्तमान प्रगट करा. समेस्त लोकांना देवाक वाकांना सर्व वर्षांना यावेक नावाडा. सभा सगळ्या संसारात वचा आणि शुभवर्तमान प्रगट करा. अचल मोगाची ताची खीर खुशी दया आमचो देव शासनात विश्वासी. जबा सगळ्या संसारात वचा आणि शुभवर्तमान प्रगट करा. उद्गार सोमी म्हणता थोमास म्हाका पळय देखून तुवें विश्वास धरलोय. पळय नासतना विश्वास धरता ती खरेच सुभागी. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो. जुआ प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसू आयलो येतना बरें म्हणलो एकलो. जोडो म्हणलोलो तोमास ताचे बरो नासलो. देखून दुसऱ्या शिष्यांनी तांकां म्हणलें, आमी सोमयाक पळयला पूण ताणें तांकां म्हणलें, ताच्या हाताचेर हांवें पिल्यांची कुणां पळयला शिवाय आनी पिल्यांचे सोतार म्हजे पोट घालया बगर आनी म्हजो हात ताचे कुशीत घालिना जाल्यार हांव सोदमच्याक ना. 8 दीस उपरांत सीस नव्यान घरांत असले आनी ताचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेसू भितर आयलो आनी ताचे मोडे उबे रावन ताणें म्हणलें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हणलें, तुजे बोट हांगा घाल. हे पळय आसे म्हजे भार. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशीत घाल. हे फुडें भावाक नासलो जावं नाका पूण भावाक दवर. तूं तोमासान ताका दिव म्हणलें, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. जेसून ताका म्हणलें, म्हाका पळयलाय म्हूण तुवें भावाकी दवरलाय. पळयसतना भावाक दवर ती खरोच सुभागी. शुभ वर्तमान हे प्रतीक्षा भाव भयणीनो, आयज पवित्र सभा कोणाची परम समजता भागवत थॉमस. आणि भागवत थॉमस कोण जावन आसा? कोण जावन आसा तो? जेजू. आयकून रावले जेजूचो धर्मदूत, अपोस्टल, धर्मदूत. खंयचो तो? खंयचो? हा? केरलाचो? तर खंयचो? जुदेव. जेजूचे सगळे धर्मदूत कोण आसले? जुदेव आसले, इस्रायल. म्हाका भाव भयणीनो, जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत सोडवंता कसो आयलो. देवान ताका एक कार्य दिलें, एक जबाबदारी दिली, एक आपोवणें की तो संवसारांत सोडवंदार कसो आयलो आमकां पातकांतल्यान सोडून. आनी हो सोडवणेचो वावर जावन आसा एक दिसा. म्हळ्यार एक कार्य, जे कार्य देवान आपल्या पुता वरवीं सुरू केलें
आणि हे कार्य अजूनही चालू असतं. आणि देखून जेजू या संसारात येऊन देवाक उक्तो केलो वा देवाक परगटलो. देवाची ओळख सगळ्या तरेच्या मनशांक फावो केली. देव मोगाळ आणि काकुळसार म्हणून दाखयले. ताचो मोग मितमेर नासलेलो, ताका कसलीच आट ना, मेर ना. निस्वार्थीपणान देवाचो मोग करता म्हणून जेजू दाखयले. आनी देखूनच ताचे कुळसावलेले हे बलिदान ते आमकां उक्ते करता. देवान संसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक संसारांत असो मोग केलो. पूण जेजू कुळसार खेळल्या उपरांत आनी तो मेल्या उपरांत तो थंयच उरोंक ना. देवाची येवजण पुरी जावंक ना, पूण तो पुनर्जीवन जालो आनी पुनर्जीवन जावन परतून आपल्या बापाशी गेलो. पूण जेन्ना तो पुनर्जीवन जालो ताणें आपल्या 12 धर्मदूतांक वेंचून काडले. तांकां हे विसाव फुडें व्हरोंक आदी फुडेंच ताणें वेगवेगळे तयारी केल्ले. पूण पेंटेकॉस्ट दिसा पवित्र आत्म्याच्या येण्या वरवीं तांकां कितें घटाय फावो केली. तांची खास आम्हाला उक्ती केली. समजोवंक आनी अणभवूंक देवाची येवजण आनी ते बळ तांकां फावो केले ही येवजण फुडें व्हरोंक. तेच आमी पळयता हे 12 जाणांनी आख्या संवसाराक उजो लायलो देवाच्या मुखाचो. म्हणून जेजू म्हणटा हांव आयला आद्याच्या शुभरुमान विसावा देवा. हांव आयला तर कितें पासून आयला? उजो पेटोवंक आयला संवसाराक. संवसाराक ह्या धर्मदूतांनी देवाच्या मुखाचो उजो पेटयलो, भावार्थाचो उजो पेटयलो आनी हो उजो अजूनय पेटलो आसा. हे धर्मदूत जे भिरांतीन सादे सादारण मनीस जे संसारीक दृश्टीकोनात बरोवले पळयता कशे तरेन ते आपल्या वेवसायांत परतून वयताले निराशेपणान. पूण जेजू तांकां धिराण आनी घटाय करता. मरे सावित्रीबाईच्या आदारान तिच्या देखीन तिच्या सांगातान ते मागण्यांत भितर सरतात आनी मागण्या वरवीं आपलो भावार्थ सौम्य जेजू घट आनी बलिश्ट करता. भावार्थान ती वागतात आनी म्हणूनच ते आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना ते वेगळे मनीस जातात. आनी म्हणून जेजू पासून आपलो जीव दिवंक ते तयार आसतात. आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना ती भावार्थाक फुडें सरतात, भावाक परवडतात, उदाहरण जातात सौम्या जेजूच्या जिविताचेर दुसऱ्यांक, सोंसणीकायेन दुसऱ्यांक समजून घेतात, एकवटान जिवीत शेरतात, एकामेकाचो सांगात घेतात आनी अशे तरेन ते आपल्या संवसाराक मोगाचो उजो पेटयतात म्हळ्यार देवाचो मोग उक्तो करतात. आनी त्या पैकी एकलो आमच्या देशांत येवंक पावलो तो तोमास. आयच्या शुभरुमान आमी आयकला कशे तरेन 12 त्या इकरांमध्ये जुदास इस्करियोतान आपलो जिवाचो नाश केलो. आनी म्हणून ते 11 जे उरलेले त्या पैकी 10 जाणांनी जेजूक अनुभवलो वेगवेगळे तरेन. जेजून तांकां आपलें दर्शन दिलें. जेजू तांचे फुडें प्रकट जावन दाखयलें की हांव जिवो आसा म्हणून. पूण तोमासाक आयकोन जाणा आसलें पूण ताणें विस्वास दवरूंक ना. घडये ताचो विस्वास आसलो पूण ताका ताच्या काळजा मनाचे आंद्रेक ती अनुभवूंक आपुनी सोम्या अशें हेरांनी अनुभवतात. घडये ताची ती काळजा मनाची तान की हांवें पळोवंक आनी अनुभवूंक जेजू खरेंच तो हाजीर आसा. आनी म्हणून तो आपल्या सांगात्याक म्हणटा जो पर्यंत हांव ताच्या हातांनी म्हाजी बोटां लायना, ताच्या कुसेक म्हजो हात घालिना तो पर्यंत हांव सोडपाचो. घडये तसो ही उतरां नासतली पूण आमी भावार्थ दवरचे खातीर, आमी जेजू परिपूर्ण अनुभवचे खातीर आमचे पासून तो अनुभव बरोबर दवरता. आनी म्हणून घडये जुवा शेवटेक म्हणटा सगळ्या शेवटाक जर जेजू विशीं आमी बरोवचे आसता जाल्यार आपल्या संवसारांतली पुस्तकां पुरी पडली नासली. म्हणून जायते तेचे विशीं बरोवंक जाता आनी जायते बरयता. एका मनशा विशीं कितले बरोवंक जाता न्हू. जायती पुस्तकां आसात, जायते अनुभव आसात आनी जायते तरुणातून लोक बरयता, अनुभवता देवाक. आनी म्हणून तोच मोगाचो अनुभव तो जेन्ना बाबासान जेजू
जेजून अनुभवलो जेजू परतून 8 दिसांनी ताका जेन्ना तांचे मदें आयलो ताणें तांची खाज मनाक शांतीन आनी मोगान मोगी सवयस्काय केली आनी त्याच वेळार थॉमसान देखून जेजूक अनुभवलो जेन्ना जेजून ताका आपोवणें दिलें या आनी पळय ताणें पळोवंक ना फकत मध्ये म्हज्याच देवा म्हज्या सोन्या खरेंच जेजू परिपूर्ण हाजीर आसा म्हळ्यार जिव्या देवाक तो अनुभवता कसो जालो आनी ह्याच जिव्या देवाचो अनुभव घेवन तो आपल्या जिविताची नवीन पावलां दिशा करता आनी म्हणून तो वेगवेगळे तरेन जेरुसलेम तो केरला पर्यंत पावलो आमच्या देशांनी वचलो वेगवेगळ्या राष्ट्रांनी वचून वेगवेगळ्या देशांनी वचून जेजूची वळख केली जेजू सोडवंदार म्हणून परगटले आनी शेगी आमच्या देशांतले पुण्य फावो जाले जायतो लोक ताका अजून वळखना जायत्या लोकांक अजून ताची वळख ना पूण ताची समाधी ताचे फोण चेन्नई मद्रास थंय आसा सेंट थॉमस माउंट मैलापूर हांगा ताची समाधी आसा आनी अशें म्हणटात की संवसाराची 3 बेसिलिका आसात व्हडल्यांतली सगळी बेसिलिका ताच्यातले सेंट थॉमस बेसिलिका एक व्हडलें जे आमच्या देशांत आसा म्हाका भाग थॉमस एक सादारण मनीस आमचे भाशेन आसा आनी पूण त्या सादारणपणान जेन्ना जेजून ताणें वेगवेगळे तरेन अनुभवलो शुभ म्हणून तो म्हणटा स्वामी आमकां बाप दाखय म्हळ्यार सगळेच देव दाखय आनी जेजू म्हणटा थॉमस तुमी म्हाका पळयल्यार देखून आजुनूय म्हणटा देव दाखय जो कोण म्हाका पळयता तो बापाक पळयता अशे तरेन ताणें जेजून विस्वास दवरून जेजूच्या जिवितांत ते रिगले आनी देखूनच ते आपले माय भूमी आपले सोयरी लायली आपले कुटुंब आपले सर्वस्व जेजूच्या पांयां अर्पण करून जेजूक मेळोन ताच्या नांवा पासून आनी ताची वळख आख्या संवसारांत घेवन ते भायर सरले आनी थॉमसान ते केलें थॉमस आमच्या देशांत येवन एका राजाचे जिवीत जिवंक ना पूण सादारण मनीस कसो जियेलो भावान ताणें परगटलो आनी जायत्या जाणांक खऱ्या देवाची जिव्या देवाची वळख दिली जायत्या जाणांक जेजू सोडवंदाराची वळख दिली आनी ताचे वरवीं खरी सोडवण फावो जाता तो आमच्या दैनंदीन जिवितांत हाजीर आसा म्हणून दाखयलें आनी देखून हे करतना ताणें आपलें जिवीत बापाक भेटयलें हे करतना ताका लोकांनी ताका हार आनी फुलां करूंक ना पूण ताचो जीव मारलो ताका जिवेशी मारलो त्या काळचे जे राजा आसले जे प्रतिश्ठाचे मनीस आसले जे समाजान तांचे वर्चस्व आसले ताका नाका आसले की तांच्या लोकांनी जे तांची सेवा चांगली करताले तांचे गुलाम आसले तांणी तांकां सोडून प्रतिश्ठपणाचे जिवीत जिवचें आनी म्हणून ताका ते जिवेशी मारता आनी देखून आयज ताची कूड आमच्या देशांत आसा काय तरी भाग फावो जाला की ताचे ते पुण्याचे पांय आमच्या भुमीन पडले आनी ताचे वरवीं आमकां जेजू सोडवंदाराची वळख मेळ्ळी आयज जेन्ना आमी ताचो उल्हास करता आयज जशें जेजून ताका म्हणलें थॉमस तुवें म्हाका पळयलां आनी म्हाजेर विस्वास दवरताय पूण ताणें जेजूक पळोवन जेजूची वळख आमकां दिली आनी आमी जेजू केन्नाच पळोवंक ना पूण तो आमच्या मदें हाजीर आसा आमी विस्वास दवरता ताच्या उतरां वरवीं आनी ताच्या कुडी रोगता वरवीं आमकां कितले व्हड भाग ताका शेवूंक जेन्ना ती यादीक म्हणटा क्रिस्ताची कूड हो क्रिस्त संपूर्णतायेन आमचे मदें हाजीर आसा पूण आमी जेन्ना विस्वास दवरता ती जेजूक भासायलेली जेजूची भागी ती सुभागी जेणे म्हाका पळोवंक ना ती म्हाजेर विस्वास दवरता ती कितली भागी आयज खरेंच आमकां ते भाग फावो जाला भाग्यवंत थॉमसा वरवीं आनी म्हणून देवाक आर्गां दिवया आनी ताच्या मागण्यान मध्यस्थ वरवीं मागोया की आमी ताचे भाशेन जेजूक दिसा दिसपाचो परगटू आमच्या कुटुंबाक आमच्या शेजाऱ्यांक आमच्या जिविता उतरां आनी कर्म्या वरवीं तर त्या जेजू लागीं भाग्यवंत थॉमसा वरवीं आमी कृपा मागोया आमेन आमचो भावात परगटुया सत्वंता देवा स्वतःवर प्रतिमेचा असणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकट्याच पुत्राक आमच्या सगळ्या तो पळयता
सर्वेश्वरांच्या देवा तुवेंच दिल्ली ही देणी आमी तुका मेळयता आनी तुज्या प्रभुता भागवत वापसा वरी जेजो आमचो देव म्हूण करून तुका दिमासता आमची बेडोळी मानून घे आनी सर्व दुबावाचेर जैत व्हरून तुवें आमकां दिल्लो मोबायल जतनायेन सांबाळून आनी ताचे प्रमाणे जिवोवंक आमकां दिवपाक आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्परचे सोबे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्परात वाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिमासूया पळय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्पराक पवित्र बापा सर्वपिता आनी सासणाच्या देवा सर्व कार्य आनी सर्व कार्य वाचून पावो काय वरवीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या सासणी कवळ्याक जो एक कृपेन सांगितले पूण भाग्यवान धर्मदूतां करून निरंतरी तो लागताय तुजी पवित्र सभा चलोवचें तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केले आनी तुज्या हिताचे गवळी तांकां नेले देखून आतां देवता बरोबर आनी सर्तीच्या सर दरबाराक सांगात तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गांनी संवसार पदा तुज्या वैभवान वो सर्गे तुका सय सय सर्वेस्पराचे नामे ताका सय वो सर्गे तुका सय सय. बाबा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक कारुणीने पवित्र कर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्याची जेजू क्रिस्ताची खूब आनी बरोबर आपले सुशेष कश्ट मरण सोसून परीक्षा दीत आनी पवित्र तुका दिमाग सूत्र व्हडलो वाट्याक सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घ्या आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो सांबाळ तेच पळय जेवण जातोच ताणें कास केली तुका नव्यान वाचलो ती आपल्या शिसांत दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी नातले पियात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सासणी कराराचे बरोबर पातकांचे बॉक्स नेम्याच्या तुमचे पासो आनी समेज तुमच्या पासत ते वावर हे तुमच्या दासा बाबा ताचो गुरू करूया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता तुझे पुणाचे अनवड आमी परगटा तुज्या येण्याक आमी अत्रेकता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतली उदास करता आनी हो जिविताचो मुखार सोडीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावडले करूंक आमी तुका दिनासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवकरे आमकां समजता पवित्र आत्म्याक एक कार्यक्रम आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आपले पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र सोग्यासो उडास कर आनी लियो आमचे भाग्यवंत बापा डेरेक आमचे गोवली बापा आनी सगळे यांत्रिकी वर्ग बरोबर तुका प्रिती मोगोन वाडोय पुनर्जीवनपणाचो गर्वसो दवरून दिल्या त्या आमच्या भाव भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टपतीक मेल्या सुमेस्ता तुजे पसोड मुकामोल पडोवंक फावो कर आमे सुमेस्तानाची गोया करून आमी मागता आंकुवर मरिये देवाचे माय सांगाती भाग्यवंत धर्मदूता भाग्यवंत थोमास भाग्यवंत जूड भाग्यवंत एंथोनी भाग्यवंत फ्रांसिस आनी सर्वकार्य तुका मंगळया त्या सोबिया भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां भोगोवपी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता त्या जेजू सांगाता त्या जेजूता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बापा सर्वांना
विश्वासाच्या मनात धरून आणि शिकलेले प्रार्थना भावार्थान करूया. आमच्या बाळासाठीच्या तुझे नाव पवित्र आसा, तुझे राज पाय, तुझी खुशी सर्वात जाता तशी संसारात जा. आणि आमचो भोजन पवित्र संगाती आणि आमचे घेतलेले आवश्यकता तसे आमची पातळ होस आणि आमकां टाळणे पडत नाय, पूण नाटकांतले आमकां निवडा. सर्वेस्परा सोबैतांच्या मुखांना दया करून या चिंता सोवस्काय आणि शांती अपघात स्वर्गीच्या सुखाच्या स्वतंत्र ख्रिस्ताच्या आम्ही भरवशामध्ये तर आमकां तुझे उदार काकोली जर पातकांनी सुरय आणि सोना करतात वाटोय सोम्याची सुख्रिस्ताने तुझ्या सुधारमध्ये तुमकां शांती दवरता तुझी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय तूं तुझे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी पुस्तिकाय पोटान साबा तुजो जियेताय आनी राज चलयताय सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदांच तुमचे सोबे आसूं आमी एकमेकांची तुजी शांती देते. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. तेच देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात. शेळेच्या जेवणाक पयल्या ती सगळी आमी सुभागी सौम्य तुवें म्हज्या तरेचे म्हाका भावना खुदाच्या एका सुत्रान वापरायली मेळटली. क्रिस प्रसादान आमी गीत घेवया. हिम नंबर D5 पेज नंबर 49. प्रार्थना. देवाच्या हातान पळय नासतना भावाक दवरता ती सुभागी तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरता. आमी घेतला त्या क्रिस्त प्रसादान आमचे पासो मरण पुनर जिवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत आमी शेवल्यात म्हणून भावार्थान वळखून आमी तुका मागता. भाग्यवान प्रवासाचे विनवणे आमचे दिसपाटे जिणेन आमचो भावार बरो तरण्यांनी दाखोवन आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता. तुज्याच पिता जेजूचे नांवी सगळेच तुमचे सोबे आसूं आनी स्वर्ग उलयता ते आनी पवित्र तुमचे आशिर्वाद घालून वचून या क्रिस्ताच्या मुखार आनी शांती तुमकां प्रार्थना. देवाचे बळकार बाबा तुमकां सगळ्यांक क्रिस्ताची बरी दिता आनी क्रिस्त तुमकां सगळ्यांक तशेंच उदास करता.